नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. प्रशासकीय सेवा ऑनलायन दिवपाच्या हेतान सरकारान चॅटबॉट ही यंत्रणा चालीक लायल्या. गोंयच्या डिजिटल प्रवासांत हो चॅटबॉट पारदर्शकताय आनी नागरीक केंद्रीत सेवा वाडयतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ही यंत्रणा सदांच्यो लागपी सेवा स्वयंचलीत करतली, कर्मचाऱ्यांचो कामाचो भार उणो करतली आनी गोवा ऑनलायन पोर्टला वरवीं सगळ्या सरकारी खात्यांत विस्तार करतली. जापसालदार आनी सुरक्षीत AI सेवा दिवपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आमच्यो ऑनलायन सर्विसीस ऑन द गोवा ऑनलायन प्लॅटफॉर्म मोर दॅन 150 सर्विसीस ताज्या खातीर आमकां डायरेक्टली कनेक्टिविटी विथ द पीपल ही खूप मोठ्या प्रमाणात मदत जातली. जस्ट आता सांगला त्या प्रमाणे दे कॅन गिव्ह द फर्दर सजेशन्स ऑल्सो सो दॅट तातूंतल्यान मोठ्या प्रमाणात तांच्या बरोबर कनेक्टिविटी करता आसतना आमकां खूप मदत जातली. AI चॅटबॉट हातूंतल्यान फास्टर सर्विसीस दिवपा खातीर आनी लोकांक डायरेक्टली विदाउट एनी इंटरफियरन्स दे कॅन डील विथ द डिपार्टमेंट. सो होय बी प्रोसेस खूप इजी आणि प्रोसेस फास्ट करपा खातीर मदत जातली. पुराय सप्तक 24 वरां सेवा दिवपी ही यंत्रणा तंत्रज्ञान चालीक लायिल्ल्या गव्हर्नन्सांत एक आदर्श थारतली अशें म्हायती आनी तंत्रज्ञान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या वेळार म्हळां. Going ahead with one more decisive step as far as the governance goes and the digital governance of Goa goes. This initial rollout of the digital assistant chatbot is designed to simplify access to government services and enhance citizen engagement across departments. Through digital governance and the Goa online portal, we have successfully reduced the need of physical visits to government offices. He did not go to the government departments. He can sit at home and take service anywhere where he can avail these services, sitting at his home or wherever. I can proudly say this government, along with Dr. Pramod Sawant, has delivered roughly about 21 lakh services which have been processed through Goa Online, making it a national benchmark for citizen-centric and transparent governance. कुंकळे उद्देगीक वसणुके लागसार येवपी नव्या फिश मिल प्रकल्पाक गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान कन्सेंट टू ऑपरेट ही मान्यताय दिल्या. ती फुडल्या 10 दिसां भितर फाटीं घेवची अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी आनी कुंकळेचे आमदार युरी आलेमांव हांणी केल्या. काल ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी सुमार 100 आंदोलक युरी आलेमांव हांचे कडेन आयिल्ले. ह्या प्रकल्पा खातीर गांवांत प्रदूषण जावपाक शकता, त्या खातीर ते विशीं आवाज उठोवचो अशी मागणी तांणी केली. ह्या प्रकल्पाक लागून लोकांक बाधिकार जावंक शकता, ते खातीर ताका दिल्ले सगळे परवाने फाटीं घेवचे ह्या खातीर आपूण सरकारा कडेन उलयतलो अशें आलेमांव हांणी सांगलां. सरकारी शिर्विशेंतल्यान निवृत्त जावपा आशिल्ल्या कांय सरकारी कर्मचाऱ्यांक सरकारान निवृत्ती उपरांतचो कार्यकाळ वाडत रावयल्ल्यान पात्र आशिल्ल्या तरणाट्यांक संद आसून लेगीत शिर्वीस मेळना. तशेंच सरकारी कर्मचाऱ्यांची बडटी जायना असो आरोप काँग्रेस पक्षाचे सांताक्रूज मंडळाचे अध्यक्ष आनी आदले गोंय सरकारी कर्मचारी संघटनेचे अध्यक्ष जॉन नजारेत हांणी केला. पणजे आझाद मैदानाचेर घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. जेन्ना अशें पळय हें केलें न्हू, एक्सटेंशन दिली, खंयसर तरी एक डिसकंटेंट डेव्हलप जाता जे कोण प्रमोशनाक आहा पळय तेंकां, कित्याक आपूण ते लायकीचो ना काय म्हणून. जरी तर तुमकां कोणच मेळना न्हू, आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी फेर घालता, जॉब फेर घालता, यो आनी भुरग्यांक सिलेक्ट करा म्हणून. जायती ऑप्शन आहा न्हू गव्हर्मेंटाची. गव्हर्मेंट एक मनशाक एक्सटेंशनां परत परत दिता कित्याक, हो आमचो क्वेश्चन. गोंयांत बेरोजगारी वाडटा, तरणाटे निराश जाल्यात जाल्यार बरे काम करपी कर्मचाऱ्यांचेर अन्याय जाता अशें तांणी म्हळां. फुडल्या 15 दिसां भितर अशा कर्मचाऱ्यांक सरकारान जर सेवेंतल्यान काडले ना जाल्यार अशा अधिकाऱ्यांक घेराव घालतले अशी शिटकावणी नजारेत हांणी दिल्या. अशा सरकारी कर्मचाऱ्यांचेर नांवांची म्हायती दिवन तांकां सेवेंतल्यान निवृत्ती दिवची अशी मागणी करपी पत्र आपणे मुखेलमंत्र्यांक बरयल्या अशी म्हायती तांणी दिली. राज्य कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं लॅबोरेटरी असिस्टंट, ज्युनियर रिसर्च असिस्टंट आनी हेर पदां खातीर पयली CBT परीक्षा 28 फेब्रुवारी आनी 1 मार्चाक जातली. आयोगान परीक्षेची सुवात तशेंच परीक्षेचें वेळापत्रक जाहीर केलां. दिव्यांग विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ल्या उच्च शिक्षणा खातीर सुदारीत शिश्यवृत्ती येवजणेची अधिसुचोवणी जारी जाल्या. सुमार 4500 वेगवेगळ्या दिव्यांग विद्यार्थ्यांक हाचो लाव जातलो. अधिसुचोवणे प्रमाण पोरन्या येवजणेच्या जाग्यार ही नवी येवजण चालीक लायल्या. 40% वा चड अपंगत्व आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक हे येवजणेचो लाव मेळटलो. विद्यार्थ्यां कडेन UDID कार्ड, आधार कार्ड आनी आधारा कडेन जोडिल्ले बँक खातें आसपाक जाय. चिन्मय मिशन 75व्या वर्सा निमतान उत्सवाचो एक भाग म्हूण मिशनाचे जागतीक मुखेली स्वामी स्वरूपानंद हांणी देशांतल्या वेगवेगळ्या केंद्रांनी वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. हातूंतली मुखेल कार्यावळ म्हळ्यार 54 कुंड समष्टी
हनुमान चालिसा हवन गोंयांतूय ही कार्यावळ जातली अशी माहिती चिन्मय मिशनाचे गोंय मुखेली आनी नामनेचे उद्देजक श्रीनिवास थेंपो हांणी पणजे आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेत दिल्या. चिन्मय मिशन पणजी केंद्र 22 फेब्रुवारी 2026 दिसा सकाळी 8 ते दनपारां 1:30 मेरेन कांपाल पणजे हांगाच्या दयानंद बांदोडकर मैदानाचेर श्री हनुमान चालिसा हवन आयोजीत करता. दादल्यांच्या T20 क्रिकेट विश्वचषकात काल राती मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमात जाल्ले ग्रुप सी मॅचीत नेपाळान स्कॉटलँडाक 7 विकेटींनी हारयलो. आयज 3 मॅची जावपाच्यो आसात. अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमार आयज सांजे 7 वरांचेर जावपी ग्रुप ए मॅचीत भारत नेदरलँड्सा आड खेळपाचो आसा. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण चडांत चड तापमान 34.7°C आनी उण्यांत उणें तापमान 20.8°C इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.